आज आमी गोंयचे सगळ्यांचे फेवरेट गोवन पोक विंडालो रेसिपी दाखयता कितें करता ते. कश्मीरी चिलीज आनी थोड्यो शेपडू जाय म्हणजे तीख जावपाक लागून कित्याक आमगे घरांत सगळें तिखो खावपाक सोदताय. आनी दोन तिकीचें जिरें ओडीचो कालाफुरा आनी मिऱ्या कोणा हे पयलीं पेस्ट करून विनाग्रेन हाडपाचें आनी मागीर कित करपाचें दाखयता. थंय विनेगर एड करपाची विनेगरांनी हरमा हाडपाचें सो तें बरो जाता टेस्टी येता. सो आतां आमी ग्रायंड करूया. पेस्ट रेडी जाला. सो हे थोडेशें जिंजर घालपाचें एड करपाचें आनी ग्रायंड करपाचें. मॅरिनेट करपाक आमी जिंजर गार्लीक पेस्ट लायला आनी सॉल्ट घायला 2 स्पून. आतां आमी मॅरिनेट करूं आसा तें आळ्यान ग्रायंड मारलो आसा तें घालपाचें आनी मॅरिनेट करपाचें आनी मागीर दवरपाचें 1 to 1 hour मिक्स करपा आनी ऑनियन घालपाचें. सॉल्ट पेस्ट मिक्स करून दवरला. आतां मॅरिनेट करपाक दवरपाचें. मॅरिनेट जावं द्या सो फ्रिजीन हें करून दवरपाचें. ओवरनायट लेगीत दवरल्यार बरें. सो हांवें ऑन करूं ना अशें करून तेल थोडें घालपाचें आनी मागीर फ्राय करपाक दवरपाचें. कायलीं वळकाय जाल्यार वळकायलीन दवरपाक नाल्यार बारीक जाल्यार बारीक हितून. आनी आतां मागीर लीड दापोवन 1-15 minutes कूक करपाचें. चोवपाचें कूक जालें तें आनी थोडेशें उदक उरलां तें आनी एड करपाचें. परतून चाळपाचें कित्याक हे ग्रेवी लेट सपाय तेन्ना तुवें आनी एड करपा जाता थोडें उदक घालून आनी थोडें आतां शुगर एड करपाचें तीख जाल्या कितें घाल तें थंय. चाळपाचें मागीर धांपपाचें आनी 15 मिनट्स उरल्यार पुरो फास्ट करपाची गॅस. सो मागीर रेडी आसा तें.